आमकां सोदीस पडटो ग्रास दिल्ले खातीर
आमच्या कुटुंबाक समाधान दिल्ले खातीर आता आमी आमच्या सोम्या बसून गावया हरीत गडी 5 आदिनेळ अध्याय 7:7-11 मागा आणि तुम्ही घेतल्यात, सोदा आणि तुमकां मेळटले, घोडेया आणि तुमकां उक्ते जातले. निजाकी जो कोण मागता तो घेता, सोदतल्याक मेळटा आणि घोडयतल्याक उक्ते जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बापय उणो मागतल्या आपल्या पुताक भाकर दितात वा मास्ती मागतल्याक जीवदान दीत. तुम्ही कोटेसर तुमच्या भुरग्याक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर तुमचो सर्गीचो बाप आपल्या लागीं मागतल्याक तितलो चड बऱ्यो वस्तू दिना जाय. सोम्याचे शुभ वर्तमान. जेजू आमकां ताच्या बापा लागीं मागूंक शिकयता. आमी कितें बाबार्थान मागता ते आमचो सर्गीचो बाप आमकां दिता म्हूण जेजून सांगला. थोडे फावटी आमी मागले आमकां मेळना, तोवर निराश जावचें न्ही. आमी तिरासांनी मागल्यार एक ना तर एक दीस देव आमचें मागणें आयकता. आमकां कितें जाय तें देव जाणा. ह्याच भरवशाक आमच्या काळजाचे आत्रे आमची मागणी आमची तेसावा ह्या साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया.
थोडं वेळ मौन राहून आमच्या कर्जात असलेले सर्व वाक्य ते सभा या साक्रामेंटच्या जेजू मुखात आम्ही गौरवले आहे. आमच्या फिरगसीतल्या सर्व पिढ्यापासून मागे त्यांच्या कष्टात आणि पिढ्यात तोच जेजू काका कष्ट सोसून गोळ देऊन त्यांच्या एकसूरपणात जेजू काका सांगा देऊन मागे आमच्या गुरक्यापासून मागे त्यांची शिका बऱ्या रीतींचा आणि बऱ्या मुलाला अवश्य जेजू काका आशीर्वादाने भरून देऊन मागे आमच्या दीर्घसत्या सर्व युवसरापासून मागे त्यांचे ते त्यांच्या जिनेविषयी त्यांच्या भविष्याविषयी असो विराम पैसा सोसनिकाय जीव जेजू काका कृपा देऊन मागे आमच्या कुटुंबापासून मागे आमच्या कुटुंबात शांत समाधान मोग मोक्षाने राज करून दे. कुटुंबाच्या सर्व समस्या जेजू बेगीन परिहार देऊन मागे आमची दीर्घसीच्या सर्व योजनापासून मागे आमची जागी बाबा विसरला त्यांच्यापासून थोडं वेळ मौन राहून मागे या साक्रामेंटातल्या जेजूची बेसाव घेऊन आमकां सामने माहिती करूया. जेजू आमच्या कुटुंबाचे आमच्या दीर्घ कुटुंबाचे आशीर्वाद घालून मागया.
Iisumie Jesu Krista, ह्या विचित्र साक्रामेंटाका तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणेचो फोग सदांच आमचे थंय आमी मोगी सरको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र विस्ताराक आमी मान करूं आमकां दायक फावो कर. ओ जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. मोगाचेनो आज काल जावन आमी नवो विसा ग्रंथ तो आमी वापरता हांतू चड बदलावण ना. सर्वेस तुमचे सोय म्हणच्या बदलान तुमच्या आत्म्या सोय म्हणचे आनी बदलावण म्हळ्यार महिमा देवाक म्हणटाना थंयसर नामास्कार करूंक ना म्हळ्यार ही दुसरीच आसा. ताचे बदलाक नामास्कार करूंक सत्वंताच्या वेळार नामास्कार बाबत तकली बघोवची त्रिंदानीचे नाव येता. ती मोठी गोष्ट त्रिंदानीचे नाव येता. बाप भूत आनी पवित्र ते सत्वंतान येता. एक आसल्या सत्वंत म्हणटात सर्गात हांव तो देव तो आनी पवित्रात्म्या वरवीं आमकां मरीचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. तितले मात्र त्या वेळार आमी तकली बघोवची. तितले बदलावण बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्व तुमचे सोबे आसो ते सावा आज देवस्तुती सोलून वरता क्रिस्टोफर असोसिएशन हायची ते साव क्रिस्टोफर वाहन चालक मालक संघ साहेब सरोदा अर्गान दाम वीस दिता
आणि हिल्डा रोड्रिगस देवादी टायटस रोड्रिगसच्या 85 वर्षाच्या जन्मदिसाच्या उल्हासाक साहेब सरोदरात गादीवर दिसता. रिया सियोना रोड्रिगस 60 वर्षाच्या जन्मदिसा संदर्भी साहेब सरोदरात गादीवर. रोस्टाने रेन्यूड लोबो तेरेसा लोबो 50 वर्षाच्या जन्मदिसा साहेब सरोदरात गादीवर. रेशमा अलिस्टर पिंटो जन्मदिसा साहेब सरोदरात गादीवर. ही या त्यापासून आम्ही सगळ्यांना मागली. मोगाच्यानो सोम्याच्या पवित्र जेवणात मोगान वांटो घेवच्याक आज आमी ह्या देव मंदिरांत सांगाता जमल्या. आज आमी न्यायनितीचो आयतार संभ्रमता. आयची देवस्तुती देवाचेर पातयेवन चलता तो सतानितीन जियेतलो म्हणलो संदेश दिता. समाजांत वेगवेगळ्या समुदायाचो लोक अनितीक बली जाल्ल्या वेळार जेजू परी आमी तांच्या हक्काचें रक्षण करून क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोवंक आपोवणें दिता. तर समुदायांत भेदभाव पयस करून समानता रुता करचे खातीर तशेंच आज सांत क्रिस्टोफर एसोसिएशन हाचे संदेश आमचो पात्रोण सांत क्रिस्टोफराचे फेस्त आचरण करता. सांत क्रिस्टोफर 3ऱ्या शतमानांत क्रिस्ती भावार्था खातीर रोमी रायाच्या हाताखाल माट्टीर मरोन वयणाऱ्यांचो सांत म्हणून नांव वाडला. बायका जेजूक आपल्या खांदार व्हांवून घेवन न्हंय उतरोवचें भाग ताका फावो जालें. ह्या संवसारांत वयणारी जावन आशिल्ल्या जेजून बसयलेल्या सगळीच्या बंदराक पैन करूंक सांत क्रिस्टोफर आमकां एक प्रेरण जावन आसा. आमच्या पिरगजेच्या सर चालाक तशें मालकांनी सांत क्रिस्टोफराचे देखीन तांचे संवसारी पैना वेळी भेटिल्ल्या सर पैनाऱ्यांक सुरक्षीत सांबाळून व्हरूंक संवसारी तशें आत्मीक पैनाचेर सर्वेस्पराचो आशिर्वाद मागून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी आदार मागया. म्हज्या भावा भयणीनो, हे पवित्र दूत पवित्र बरी संभ्रमून आमची पातकां व्हड करून घेवया. सांगाता म्हणया सर पत्रेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो तुजो सारन सांगता मनाची तोड करता बायका धरून आनी सोडून आमी सगळी पातकां घेया. सरपत वेदांत देव आमची कापड करून आणि आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक मागो. Krishna
कविता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका दिवाचा सोम्या येत्याच निभुता जेजू ख्रिस्ता सोम्या देवा देवाचे श्रेय बापाच्या तुला तू संसाराचे पाप काढणार आमची काकूट तू संसाराचे पाप काढणार आमचे मागणे ऐकून घे तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमची काकूट कित्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता येतलोस तू प्रभू येतलोस तू स्वामी येतलोस तू भोवतो प्रार्थुया सर्वेच परा देवा तुझो मोह करतल्या दिसनातली वरती देणी तुवें तयार केलाय सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तू परने आदीक आमी तुजो मोग करच्या आमची काळजां तुज्या मोगाच्या अत्रेगान भर आनी ह्या परी आमच्या आशेवरती तुवें बसयलेली देणी आमकां फावो जावं आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जी येता आनी राजवाड चलयता सासनांच्या सासना इस्राया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप सरेस्पर अशें म्हणटा नीत सांबाळा प्रामाणीकपणान चला कित्याक म्हजी सडवण लागीं पावल्या म्हजी नीत उगडापी जाल्या सरेस्पराची सेवा करचे खातीर ताच्या नांवाचो मोग करचे खातीर ताचे सेवाक जमचे खातीर ताचे भक्त जाल्ल्या परक्या मनशांक म्हणजे साबात बेश्टाय नासतना पाळटल्या आनी म्हजो सल्लो तिरासरायन सांबाळटल्या सगळ्यांक हांव म्हज्या पवित्र पर्वतार हाडटलों आनी म्हज्या मागण्याच्या घरांत तांकां संतोश भरीत करतलो म्हणजे वेदीचेर तांणी भेटयल्ल्यो होम बल्यो आनी यज्ञ म्हाका पसंद जातल्यो कित्याक म्हजें घर सगळ्या परजांक मागण्याचें घर म्हूण म्हणटले सर्वेस्पराचें उतर परसा तुका हरसूं देवा सर परसा तुका हरसूं सर परसा तुका हरसूं देवा सर परसा तुका हरसूं जातूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं तुझ्या परजळीक मुखामोळाची दिश्ट आमचेर फांकूं हे वरवीं आख्या संवसारार तुजी कुशी कळी जावं सर्व राष्ट्रां तुजी सोडवण वळखून घे तुका हरसूं देवा सर परसा तुका
सर्व जनांगा तुका वाकणू सर्व राष्ट्रां तुझी स्तुती करू तू तांची रसवडकी न्याय नीती प्रमाणे करताय देसा बसांच्या लोकांक शाबितायेन सलयताय सर्व परजा तुका वाकनू सर्वेस पोरा परजा तुका वाकनू देव आमकां आपलो आशीर्वाद दिव आणि सगळी प्रीतम ताच्या पायांक पडू सांत पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां जुदेव न्हय आसलेल्या तुमचे लागीं हांव उलोवंक अपेक्षितां. जुदेव न्हय आसलेल्यांचो दंदूत हांव, देखून म्हज्या मणयारपणान म्हाका अभिमान, कित्याक तुमचे विशयान म्हज्या काशा कुडयेच्या थंय एक तरासो मसर पेटोवन तांच्या मदल्या थोड्यांक पुणी बचाव करचो म्हज्या मणयारपणाचो शेवट. तांकां पयस केल्ले वरवीं सगळो संवसार देवा लागीं राजी जालो, तर तांकां गोपान घेतलेले वरवीं कितें सकट घडोवंक आसात मेल्ल्यांक लाभचें जिवनपणच म्हणा जाय. कारण आपलें देणें कशें दिल्ल्या आपुणा विशीं देव बिलकूल आपलें मन बदलिना. एक काळार देवाक तुमी खाल जायनासतना जियेल्यात, पूण आतां जुदेवाच्या अविधेयपणाक लागून देवाची तुमकां काकूळट लाभल्या. तशेंच तांकांय एक दीस काकूळट लाभचे खातीर ह्या तुमच्या विधेयपणाच्या काळार ते अविधेय जावंक पावल्यात. वय देवान समेस्तांक अविधेयपणाच्या पासान घाल्यान समेस्त मनशांक आपणें काकूळट दाखोवच्या खातीर. सरस्पराचें उतर. देवाचें वडोवकार. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे मातेवा परमने शुभ वर्तमान. उपरांत जेजू थंयचो बैसन तीर आनी सिदोनच्या प्रांताक गेलो. तेदवा त्या गांवांतली एकली कानानगान स्त्री मुखार आयली
आनी बोबमान ताचे लागीं म्हणाले, धन्या दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर, म्हजी धूव देंवचां लागून भोव चड वळवळटा. पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हळें ना. थोड्या वेळान ताजे शीस येवन ताचे लागीं परतून म्हणाले, तिका चिक्के धाडून सोड, आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता. जेजून जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्या चुकोन गेल्ल्या बोकऱ्यांक म्हूण मात म्हाका धाडला. ती ताचे मुखार येवन सरपडून म्हणाली, सायबा म्हाका पाव. पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडन सुन्याक दिवचो सामान न्हय. ती म्हणाली, ते नीज धन्या. तरी पूण सुनी आपल्या धन्याच्या मेजार तावन पडलेले उंड्याक कुडके खातात न्हय. हे आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये, व्हरतो तुजो भावार्थ, तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जाव. आनी तेच घडये तिची धूव बरी जाली. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वागरी तुका क्रिस्ता. आदी म्हणटा आमी ताच्या आत्मचरित्रेंत ह्या ऑटोबायोग्राफींत एक ल्हानशे गडीत तो दिता. तो ताचें बॅरिस्टर ह्या वकालात शिकप जाल्ल्या उपरांत अभ्यास करूंक दक्षिण आफ्रिका गेल्लो. थंय तरणाटो गांधी त्या लोकां मदें बरसलो, तरणाट्यां बरसलो. आनी ह्या वेळार ताका वाचूंक म्हणलें पवित्र पुस्तक, प्रत्येक जाणो वांजेर, आनी जेजूची ताका वळख जाली. ताणें जेजूचें तें चिंताप वाचलें. वाचून म्हणालो, एक क्रांतिकारी चिंताप ही आमच्या भारताक अती चड गरजेचें. आमच्या भारताच्या समस्या परिहार करूंक हें चिंताप भोव चड उपकारा पडत. आमच्या भारतांत आसा खास सिस्टम, जात पद्दती आनी दुबलो धाकटो म्हणल्यार भेदभाव हे सकट सारकें करच्याक हो जेजूचें चिंताप, जेजूचो उपकारा पडत म्हणून तो चिंते लागलो. आनी गूंड अध्ययन ताणें केलें. आनी उपरांत निमाणें तो एका हंताक पावलो. तो म्हणालो, हांव जेजूचो पाटलावदार जाता, जेजूचो शिश्य जाता. आनी ताणें शिकयले प्रमाणे म्हज्या जिवितांत हांवें अनुभव करून म्हज्या भारताच्या लोकांक हांव सांगतलो म्हणून तो क्रिस्तांव जावंक निर्धार करता. दक्षिण आफ्रिकाच्या त्या एका इगर्जेक तो गेलो. थंय आसल्या त्या पास्टरा ह्या विगाराक तो मेळोवंक तो वेता. दक्षिण आफ्रिकांत आमी जाणाव जात पद्दत, गोरे आनी काळे म्हणले भेदभाव आसलो. तो भेदभाव इतलो आसलो की तेंची इगर्जच विंगड, तांकां वेचो जागोय ते विंगड, शॉपाय विंगड. आनी अशें गांधी त्या इगर्जेक वेता. आनी ती इगर्ज गोऱ्या लोकांची ती इगर्ज. तो भितर येवन म्हाका विगाराक मेळाचें, पास्टराक मेळाचें म्हणून थंयसर मुखार येतना ते इसार लागले, तुका हांगा कोणें सोडलो? तो म्हणालो, इगर्ज म्हाका विगारा मेळोंक जाय. आनी अशें सांगतना ते म्हणाले, हांगासर गोरे मात्र काळो तुवें भायर वचचें. आनी एका जाग्यार ती इगर्ज काळ्यांक मात्र म्हणालो. तितलें आयकतच जेजून सांगलें एक, आनी हांगासर पाळतात दुसरेंच म्हणून ताच्या मती गेलें. तो बेजारायन थंयसर ताणें ताका भायर घालो. बेजारायन फाटीं आयलो आनी म्हणालो, इफ क्रिश्चन्स हॅव द कास्ट डिफरन्स देन आय विल रिमेन ए हिंदू. इफ क्रिश्चन्स हॅव द कास्ट डिफरन्स देन आय विल रिमेन ए हिंदू. जेजूची शिकवण आयकले क्रिस्तांव ताच्या जिवितांत ते परिवर्तन जावन ते जिवंक चलवले. एक स्कांदल जावंक पावलो. आनी अशें व्हडलो एक अवकाश थंयसर भारताक चुकोवन गेलो. जेजूचे शिकवण आयकोंक सुलाभ, पाळूंक भोव चड कश्ट. जेजू देवाच्या काळजा सारको, देवाचें काळीज कितें जावन आसा म्हणून जेजूक आमी आयकतना आमकां समजता.
देवाच्या मोगाक आणि खाकोळतीक घड ना म्हणटात. देव सोर लोकांक खाकोळतो आनी मोग दिता. आनी जेजूक पाती येतले हर एकल्यानी हेंच करूंक जाय. जर तर हें करिना जाल्यार आमी जेजूच्या ह्या देवाच्या चिंतपाक विरोध वेता. आयच्या पयल्या वाचपांत असलेच एक घडीत एक संदर्भ आयलो. इस्रायल लोक बंदडेन 12 वर्सां रावून तांकां सुटका मेळ्ळी. ते फाटी आयले तांच्या गांवांक तांचे देव टेंपल बांदूंक, तांची घरां परतन बांदूंक आनी लोकांक फाटी सारकी करूंक म्हणल्या उद्देशान सांगता येतात, फाटी येतात. आनी फाटी येतना तांच्या मुखेल्या मदें एक चिंता बसले. इजिप्तांत आमकां जुदेव न्हय आसल्याने आमकां कश्टिलें. आतां आमच्या मदें जुदेव न्हय आसल्यांक आमी कितें पुरस्कार दिसय. तांकां आमी सोडया, आमीच आमचें राज बांदया म्हणलें चिंता तांचे मदें आयलें. आनी त्याच प्रमाणे सोलोंक बैसारले. देवाळ बांदचे कामांत तांणी जुदेव न्हय आसल्या भायर दवरलें आनी जुदेव न्हय आसल्या लोकांक देवाळा भितर येवंक सोडलें ना. सबार कर्तुवां तांणी करतना इसाया प्रवादी 3रो इस्राया म्हणटात थंयसर तो एक संदेश दिता. तो म्हणटा, देवाचे उतर सांगता इसाया प्रवादी मारिफात, जुदेव नासल्यांक तुमचेच मनशा बरी पळया. पयले वचपांत आमी आयकलें, कित्याक देव सर्वांक मोग आनी दया ताचे शिवोर वत्ता. नीत सांबाळा आनी बऱ्या वाटेन चला. अन्य जातीचे देवाक मानवून चलता जाल्यार देव ताच्या तेंपलांत तांकां स्वागत करता आनी तांणी हाडिल्ली काणयेकी स्विकार करता. आनी त्याच तेंपलांत सकट सांगात मेळोवन बली भेटयल्या वेळार म्हाका मानवता म्हणले संदेश त्या वेळार जुदेवांक इसाया प्रवादीन दिल्लो. आनी अशें देवाचें कुटाम आमची घड मिरवता. देवाचें कुटाम आमची घड मिरवता. आमचें चिंतप आमचें कुटाम म्हळ्यार आमची फिरगज म्हळ्यार अशेंच म्हण आमकेस म्हण आसा. पूण देवाचें चिंतपा प्रमाणे येतना आमचें कुटाम आमची फिरगज म्हळ्यार आमी क्रिस्तांव मात्र सकड आमचें भवारें आसलें. आमी तांचे कडेन वचून शुभ वार्ता प्रचार करीचे म्हणना. आमच्या बऱ्या करणांनी तांकां आमी आदर्श जावंक, तांकां बरें चिंतप मेळोवंक अवकाश करून दिवंक जाता. देव खंय तावन आयला म्हण विचारना. खंय देव खंयच्या जानांक असो तूं म्हणून विचारिना. ताच्या बदलाक देव म्हजो मोग करताय म्हण विचारता, म्हज्या लोकांचो मोग करता म्हण विचारता. त्या दाळा मात्र त्या देवाक ताचे आमचे नडते मानता म्हणटा. देव सकडांक रायता, सकडांक स्वागत करता. देवाच्या राजांत सर सामान सेकंड क्लास सिटीजन कोणी नात देवाच्या राजांत. जर तर आमी केलें जाल्यार ती आमची व्हडली चूक जाता. महात्मा गांधीक बेजार जाल्लें. जेजून सकडांक स्विकार केले तरी आमी क्रिस्तांवांनी ताफावाद केलो. गोऱ्यांक एक इगज आनी काळ्यांक आनी एक, तांचे मदें बसोवंक ना, तांचे मदें एका बसार येवंक ना. विंगड रीत रिवाज आसली. पूण क्रमेन दक्षिण आफ्रिका बदल्लें. आमी जाणाव 2000 इस्वेंत आमी प्रत्येक जावन पेपरांनी वाचलें. दक्षिण आफ्रिकेचो तो ताफावाद तांणी फाटी काडलो. आपर्तायड म्हळ्यार विंगड चिंतप, म्हळ्यार गोरे आनी काळे म्हणून विंगड करचे ती रिवाज तांणी मोडून उडोवंक प्रयत्न केले. नेल्सन मंडेला बिशप टूटू म्हणले दोग थंयसर सांगाता येवन ते म्हणाले, जर तर आमच्या लोकांक आज आमी सांगाता येवंक आमी शिकयना जाल्यार रक्तपात जातलो, क्रांती जातली, आमच्या मदें असले लोक सबार जण मरतले म्हणून ते सांगाता येवन त्या लोकांक सांगा लागले, अळे आमचे मदें काळे आसात, गोरे आसात. गोऱ्यांनी तुमकां धमकी दिला जायसे, पूण आतां आमी बक्षील वरवीं मात्र आमकां समाधान शांतीन जीवंक साध्य आसा म्हणून तांणी सांगलें. सबार जाण ताका विरोध केले जाल्यारय तांचे उतर सबार जाणांनी आयकलें आनी उपरांत राजी संधान करचें ते आराम केलें. प्रत्येक जावन बिशप टूटू आनी ही राजी संधान केल्ले वरवीं थोडे जाण क्रांतींत या थंयसर रागार एकामेका लढाय करून
लगाड थोड्या लगाड काडले जाल्यार सडाव तू कांय जायनासतना राज्य संतानार आज दक्षिण आफ्रिका माया मोगान जिवंक शकल्या. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पौल म्हणटा, देवान जुदेवांक विंचले, देवान जुदेवांक विंचले एक उजवाड जावन. तो उजवाड सगळ्यांक व्हरच्या उद्देशान देखून तोच उजवाड आमी सगळ्यांक फावीत करीसय आमची जबाबदारी म्हणटा सांत पौल. देवाच्या चिंतपाक आनी मनशाच्या चिंतपाक व्यत्यास फाराक आसा म्हणटात. देव मनशाक ताची छाती पळयना, मोग दाखयता आनी दया दाखोवन आमकां स्विकार करता. देखून देवान तशें केलें जाल्यार आमच्या जिवितांत आनी एकल्या मनशाचे व्यत्यास समजून घेवंक आमकां साध्य जायचें. देव आमकां देवाच्या मोगाची साक्षी जावंक आज आमकां आपणे दिता आनी आमचें तें मिसांव म्हण घेजय म्हण सांगता. आयच्या वांजेलांत कानागार स्त्री जेजू सरशीन आयली. जेजू फामाद जाल्लो. वाटेर येताना ती बोबाटली, तिचे धूव बरी ना म्हणून. ती जाणा आसले तो जुदेव. देखून हांवें इसारचे सारकें न्ही, पूण तिचो भवार्थ व्हरतो आनी जेजू ताका गण्य करनासतना मुखार चलता. आनी ताचे शीस म्हणटा आळे साहेबाक भोव घालता, एक पडी तिका सांग या कितेंय विचार ती थंड रावून दी म्हणून. आनी जेजू म्हणालो, हांव आयलां जुदेवांक मात्र म्हणून. एका रितीचे चिंताप ताणें दवरले, जुदेवांचे चिंताप. आनी ह्या वेळार ती परत्या म्हणालो, परत्याक ती स्त्री भोव घालता आनी म्हणाले तेन्ना म्हणा, हांव आयलो जुदेवांक मात्र. भुरग्यांक दिल्लें खाण पेट्यांक उडोवचें सारकें न्ही. त्या वेळार ती स्त्री एक चिंताप ताचे जेजू मुखार दवरता. तो म्हणटा, जर तर तो धनी ते गरजो मनीस मेजार आसले, कुंड्या कुडके सकला पडले, पेट्यांक या माजरांक खावंक सोडटा जाल्यार देव ताच्या सर लोकांक खंयसर तुमकां जुदेवांक दिनाका म्हूण सांगना जाल्यार आमकांय कितें त्या देवाच्या उदारपणां आमकां दिवंक जायना गी म्हणलें सवाल जेजू कडेन विचारतना जेजू थंड जाता आनी म्हणटा, जेजू व्हरतो तुजो भवार्थ, तुजी धूव बरी जाता म्हणून. देवाक दिवंक ताणें दुसरे प्रयत्न करीचे म्हणना. देव दाराळ उदारी. देखून आमी उदारी जाल्ल्या वेळार आमकां मेळटा, हेरांकी सर्तीक मेळटा. देखून हें उदारपण आमच्या जिवितांत आमी दवरूंक आनी प्रत्येक जावन कशें देव उदार काकुळदार तशें आमी सगळ्यांक उदार जायचें, सगळ्यांनी बरें जायचें म्हणलें उदार म्हूण आमचें थंय रोसूंक म्हणून आमी मागया. उसारया एकाच देवाक सत्मंता सर्पवेदार बापतो सर्गाने प्रतिमेचो दिसत्याने ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुम्या जेजू क्रिस्ताक सत्मंता देवाचो एकलोच पुतो सर काळा आदी बापातान जल्मला. देवातान देव उजवाडातान उजवाड खऱ्या देवातान उजवलो खरो देव. तो देवातान जल्मला ताका सुना बापाच्या सेवासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आम्हा मनशाक असोत आनी आमचे सोडवणेक असोत सर्गातान तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसोत मोंचलेल्या काल ताका उसार मारलो. ताणें कळस मरण सोंसले आनी ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांनी मेल्यांची मनशां करून वैभवान तो परतून येतलो. ताच्या राजवाडीक शेवट आसना आनी पवित्र आत्म्या सत्मंता सोमेची जाता तो बापा आनी पुताक मिक्स जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसर्को नमस्कार आनी महिमा होवो. प्रभादेव वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदूतावरवीं स्थापिले पवित्र सभेक सत्मंता पातकाच्या वसण्या खातीर एक स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्याच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत देवाच्या उतरां सरी जावन सता आनी नितीन जिवंक आसची कृपा आमी सगळींच्या बापा लागीं मागया. वडिलांक याजकांक आनी धार्मिकांक जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावन
मनशाच्या हक्का खातीर झुजून न्यायनिती खातीर वावर करूंक कृपा आनी धैर्य दी म्हूण मागता हांव. जबाब: बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी जात मात भास मोडलो भेद करिनासतना सर्वांच्या उदरगते खातीर निस्वार्थी सेवा करूंक आनी अशे बरी समाज बांदून हाडच्या तांच्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमची कुटुंबां तुज्या मोगाची आनी समाधानाची बिडारां जावं. कुटुंबाच्या सरसंद्यांनी तांचे थंय आसचो वेगळो आसार भेदभाव मानस्ताप पयस कर. शांतीच्या आनी नितीची मनशां जावन जियोंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. पिडेशिडेंत आनी कश्टांत आसच्या सर्वांचेर तुजे बेसांव घाल. तांची पिडा गूण कर. तांणी धैर्य संडिनासतना भावार्थान जियोंक तांकां तुज्या कृपेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. समाजेंत आनीत अन्याय आनी शोशणेक वळख जाल्ल्यांचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. बऱ्या मनाच्या मनशाद्वारी तांकां न्याय नीत फावो जायशे कर. अन्याय आनी तिचो वांटो सांडून सता नितीन जियोंक हर एकल्याक तूं प्रेरीत कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकरिस्ता मेजा बोवरी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी आमचे मदें वांटे फांट्याचे वादळ उपजावंक अवकाश दिनासतना एकवटीत रावूंक एक कुटुंब कशें जियोंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमची खासगी त्या सवा सुम्या मकां दवरया. सर्गेंच्या मोगाळ बापा ही आमची खालती प्रार्थना दायेन मानून घे आनी कितें आमकां गरज आसा तें सर उदारपणान आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. स्वीकार करून पावंत भेटोनी आमची. स्वीकार कर पावन कर काणी ती आमची. मोगा स्वरूपात जावं तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यानी भजिनी आमची. कृपादीची उंचाची मोगाची. स्वीकार कर पावन कर काणी ती आमची. मोगा स्वरूपात जावं तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यानी भजिनी आमची. कृपादीची उंचाची मोगाची. आशीर्वादा घालतो आमची नयेका दिसला. जिनी सुफळ नंदंत म्हाका घे बाबा. स्वीकार कर पावन कर काणी ती आमची. मोगा स्वरूपात जावं तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यानी भजिनी आमची. कृपादीची उंचाची मोगाची. स्वीकार कर पावन कर काणी ती आमची. मोगा स्वरूपात जावं तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यानी भजिनी आमची. कृपादीची उंचाची मोगाची. बापा उंड्या वायनाची.
समर्पिता भी काडी मोगाची काडी कासंगी पेटे गावची निधी आमची स्वीकार करून पावन कर पेटोनी आमची स्वीकार कर पावन कर काडी ती आमची मोगा स्वरूपा जाऊन तुका भेटोची सर्वीच्या देण्यानी भरचिनी आमची उर्पादीची येऊच्या चिनी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काडी ती आमची मोगा स्वरूपा जाऊन तुका भेटोची सर्वीच्या देण्यानी भरचिनी आमची उर्पादीची येऊच्या चिनी मोगाची म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मान तरसलें जावं म्हूण मागया. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या राणेच्या पवित्रतेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घेऊ. सर्वेस्वर आमची दाना मानून घे. ताचे वरी उतरावरती देणी आमी तुजे कडची घेता आनी तुका परत्यान दिता. तुवेंच आमकां दिलां तें तुका घेवन भेटोवन तुका घेवंक आमकां फावो जावन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आणि तुमच्या आज्ञा सोबे आसो. तुमची काळजां उबारा. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. बरें अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्व काळे आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान जालो दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुना जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तां जिवीत सासनाचें. आपल्या बापाशी सर्गा प्रमेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून देवदूतां आनी सांता भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्परा करोस तुम पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही दाना पवित्र कर म्हण आमी मागता. जामती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कस्मरां सोसूंक वेच्या सोसूंक आपकुशेन तो परत जालो तेदना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खयात ही म्हजी कुमडू तुमचे पसोतो समर्पणची.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली, म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सस्नीक खराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समे साबारां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासा खरा. भावार्था सो गूढ संसाराच्या सरळ बंदरा तुझ्या गुसारी पुनर्जीवन तोडावरी तुवे आमची सरमोड केली आमची देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुन्हा जिवनपणाच्या उगडासा आमी तुका जिवीत असो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताच्या कुडींत आनी रक्तान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या भगिनी बापा, पिटर पॉल आमच्या गुणी बापा हाडले आनी सगळ्या संस्कारनी घेतल्या बराबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुन्हा जीवनपणाच्या बरवशान अंतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणींचोय उगडास कर. आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्त त्यांची दाय काकुळट कर म्हण आमी मागता. अशें भगेवन आमकार मरये देवाच्या माये सांगाती भगेवन जुसे दुसोपोती भगेवन दमदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा सर पदवेदार बापा सरमान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासना. देवाची उतराची शिकवण घेवन आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास येव, तुझी खुशी सगळ्यात जाता तुझी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमचे सुकल्या बक्षिता तशें आमची बदकां भोगोस आनी आमकां ताणें दिवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशा रात्रेकतल्या आमकां तुज्या उदारका कुळतेन सर पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सुमे जेजू क्रिस्ता त्यो तुज्या दमदुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे
पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. या शेळेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळे आमी समेस्त सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फवना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. तुझ्या आधारार पातयेता, तुझी ससाय मागता. यात्रिकांनी सर जावन आसला, वासयल्या गांवाक भयान करता. तुझ्या आधारार पातयेता, तुझी ससाय मागता. सोम्या आमी सोमेस्तल्या, दी तुमी शेवांका. कसून सरवून गेल्या आसा, लाभय शांती आता. यात्रिकांनी सर जावन आसला, वासयल्या गांवाक भयान करता. तुझ्या आधारार पातयेता, तुझी ससाय मागता. सर्वेश्वरा, तुवें केल्या त्या स्वरूपाना, मोडा संतोषान भक्ती मनान, हसिता तुझें नाम. म्हाका सोम्या आसा, जावं कोवी तुझें नाम. सर्वेश्वरा, तुवें केल्या त्या स्वरूपाना, मोडा संतोषान भक्ती मनान, हसिता तुझें नाम. अर्घां दिता हांव सर्वेश्वरा, तुवें केल्या त्या स्वरूपाना, मोडा संतोषान भक्ती मनान, हसिता तुझें नाम. प्रार्थूया. सर्वेस्परा या पवित्र संस्कारावरवीं जेजू क्रिस्ताच्या जिवितांत भागीदार जावन तुजी दयाळाय खलतेपणी मागता. ह्या संवसारांत ताच्या सारकी जावन सर्गार ताचो संगात जोडूंक आमी पावूं. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. बसात. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे
सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वसुनेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां नडता. आता आम्ही